देव बरो दीस दिवन तुमकां आसूं मेस्तांक. देव म्हळ्यार मोग. आणि आम्ही देवाचो मोग केल्ल्यान न्ही, बगर देवान आमचो मोग केल्ल्यांत आनी आमच्या पातकांचें फारीकपण दिवचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक पाठयल्ल्यांत मोग आटांबून आसा. वै भाव भयणीनो, मोग म्हळ्यार देव, देव म्हळ्यार मोग. आनी आमी मोग केल्ल्यान न्ही, बगर देवान आमचो इतलो मोग केला की ताच्या एकल्याच पुताक ताणें पाठयला आनी ताच्या त्या बलिदाना वरवीं आमकां ताणें त्या एमखोंडा थावन राखलां. आयच्या वाचपान पळयल्यार 5,000 लोकांक जेजू क्रिस्त उंड्यांनी मासलेन तदोशी रितीन मोडचें आमी पळयता. जेजूक थंयसर आसलेल्या लोकांची बिरमोत दिसता. गवळीनांतल्या बोकऱ्यावरी ते आसले आनी तांकां शिकोवन दिता आनी तांच्या अत्म्याक जाय जाल्लें खाण मात्र न्ही, तांच्या कुडीक जाय जाल्यार एका रितीचें सगळें तो वोदकसून दिवचें आमी पळयता. वै भाव भयणीनो, आमकां रसच्या 5 दिसां आदीं मनशाच्या रचनेच्या पयलींच मनशाक कितें जाय तें सगळें देवान रचलें. ताच्या उपरांतच देवान मनशाक रचलो आनी तो पाताक करता म्हणलें देवाक कळीत आसलें. मनशाक रचच्या पयलींच संवसाराच्या स्थापने आदींच देवान जेजू क्रिस्ताक धाडूंक येवजन घाल्लें, कित्याक मनीस पाताक आदारता. ताच्या कुडीक जाय जाल्लें गरज देवान पयलींच तिरसिल्या उपरांत ताच्या आत्म्याक जाय जाल्ली गरज तर देव तिरसिना काय? खंडीत भाव भयणीनो, आमच्या रचनेच्या आदींच देवान जेजू क्रिस्ताक पाठयलो आनी ताचें येवजन जाल्लें. जेजू क्रिस्ताचें मरण पुनर्जीवन सगळें तें सगळें देवान योजीत केल्लें. कित्या पासत म्हळ्यार आमच्या आत्म्याच्या रक्षणा पासत. आज आमी कुडी पासत मात्र जेजू लागीं येता. आमचे कुडीच्यो गरजो तिरसूंक जेजू लागीं येवन जेजू थंय आसले आमी घेवन वेता. पूण आज जेजू क्रिस्त आत्म्या पासत अतिरेकता आमच्या आत्म्याच्या रक्षणा पासत आमी सगळ्यांनी बाचाव जायचे, 7 जाणां जायचे आनी थारण जोडीचें म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा सावन आमी सर्वांनी त्या गवळ्याच्या फाटल्यान हेजे ताची शेळी जावन ताचो थाळो आयकून ताचो पाटलाव करीचे म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. जेजू क्रिस्ताक देखूनच ताणें पाठयलो. ताचो मोग असो आटापून आसा. आज आमी मोग म्हणटा आसतना देवान आमची गरज तिरसिल्यार मात्र आमी मोग करता म्हणून आमी चिंता भाव भयणीनो, पूण देवान आमचो असो मोग केला की ताच्या एकल्याच पुताक दिला आनी तितलो मोग केला की आमकां पाटी दिवंक कितेंच ना. हो उपकार आमकां बावडूंक आमची उतरां पावची नात असो ताणें मोग केला. आनी हो मोग केदाळ आमकां अर्थ जाता तवळ मात्र आमी ताचे पासत जियोंक जाता. आनी जेजू क्रिस्त बरो गवळी आनी आमी ताच्यो शेळयो जावन परजळीत जावंक साध्य जाता. आमेन.